नमस्कार येवकार गांवकारीन तुमचे सगळ्यांचे स्वागत। चवथीची तयारी गोंयभर नेटान चल्ल्या। दोनूच दीस चवथीक उरल्या। लोक बाजारान वचपाक लागल्यात। सगळे लोक जे शारान रावतात ते आयज फाल्यां आपल्या गांवा कडेन वचपाक सुरवात जातली। हे पयलीं फाटल्या सप्तकांत गांवांत वचून आपले घर साफ करपाची कामाय लोकांनी केल्ली आसा। गणपती हो आमच्या सगळ्यांचो आवडीचो, प्रेमळ, मोगाचो आणि काळजातलो असो देव। गणपती, ग्रामदेवता आणि कुलदेवता ह्यो तीन अश्यो गजाली आसात ज्या गजाली खातीर आमच्या दर एका गोंयकाराची नाळ ही तांच्या गांवा कडेन जोडलेली आसा। एक म्हटल्यार चवथीक आमी आमच्या गांवांत वयतात, आमच्या घरान वयतात, मूळ घरान वयतात आणि चवथ साजरी करतात। तशेंच मागीर आपली कुलदेवता आणि आपली ग्रामदेवता हांचे जे उत्सव आसात त्या उत्सवाच्या निमतान आमी आमच्या गांवांत पावतात। आता जसजसो काळ बदलता, जसजसो विकास जाता, जसजसे कुटुंबाचो विस्तार जाता, तसतश्यो ह्यो गजाली बदलत चल्ल्यात। पूण दर एका गोंयकाराची नाळ ही तांच्या गांवा कडेन जोडलेली आसा आणि म्हणूनच आयज गोंय हें हेर राज्या परस एक वेगळें राज्य, एक वेगळी संस्कृती, एक वेगळी परंपरा, एक वेगळी जीवनशैली असलेलें हें राज्य म्हणून आमी गोंयकार सदांच मिरयतात। हे फावट चवथीची तयारी सुरू आसतना म्हारगाय तर आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा। म्हारगाय इतली वाडल्या की सर्वसामान्य मनशाक ती मात्तूय परवडना। तरी पूण असल्या सण उत्सवांक लोक केन्नाच ह्या म्हारगायेची चिंता करिना। ह्या सगळ्या गजालींचेर मात करून त्याच उमेदीन, त्याच उत्साहान हे सण, ह्यो परब्यो, हे उत्सव आमी साजरे करतात। आता हे सगळें सांगल्या उपरांत मूळ विशया कडेन येता। तो विशय म्हटल्यार गोंयच्या रस्त्या वयलीं फोंडकुलां। आता जेन्ना लोक आपापल्या गांवा कडेन वयतले, ह्या चवथीच्या निमतान लोकांचो भरपूर प्रवास जाता। शारांतल्यान गांवा कडेन, गांवांतल्यान बाजारान, बाजारांतल्यान घरा, आणि ह्या प्रवासान ज्या तरेन आयज लोकांक ह्या फोंडकुलां खातीर त्रास जाता, ह्या फोंडकुलां खातीर लोकांक जो मनस्ताप जाता, ताची खरी चिंता ह्या सरकाराक आसा काय कितें असो प्रश्न पडपा सारकी आयज परिस्थिती निर्माण जाली। असेंब्ली सेशनान आमी पळयलें कशा तरेन रस्त्यांच्या ह्या फोंडकुलांचेर चर्चा जाली। त्या उपरांत मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आपूण चवथी पयलीं ही सगळीं फोंडकुलां पुरता अशें सांगलें। आता फोंडकुलां पुरता म्हणून सांगलें खरें, पूण ती खरेंच पुरप शक्य आसा काय कितें हो एक वेगळो विशय। पावस तर पडत आसा आणि ह्या अशा पावसाच्या परिस्थितीन ती फोंडकुलां पुरप ही तांत्रीक दृश्ट्या शक्य ना, हें आमी सगळ्यांनीच मान्य करपाक जाय। पूण आनी एक गजाल घडली, ती म्हटल्यार नेटा बरोबर मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत जेंच्या कडेन आयज PWD डिपार्टमेंट आसा, तांणी 100 परस चड कॉन्ट्रॅक्टरांक शोकॉज नोटिस्यो काडल्यो। आता ह्यो शोकॉज नोटिस्यो 5 ऑगस्ट 2024 ह्या दिसा इश्यू केल्यो। ताच्यो व्हडल्यो बातम्यो येयल्यो सगळ्या मिडियाचेर आणि कितें तरी एक नायक पिक्चरा भशेन मुख्यमंत्र्याची ही एक्शन, लोकांनी ताचें स्वागत केलें। लोकांकूय दिसलें की जावं देर है लेकिन अंधेर नहीं म्हणटात तशें, जरी उशीर जालो तरी मुख्यमंत्र्याक जाग आयली आणि तांणी कृती कारवाई सुरू केली। आता 5 ऑगस्ट 2024 ह्या दिसा ज्यो शोकॉज नोटिसी वेगवेगळ्या रोड कॉन्ट्रॅक्टराक सरकारान इश्यू केल्यो, तातूंत त्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी वेगवेगळ्या रस्त्यांची केल्ली कामां आणि त्या रस्त्यांची आतांची परिस्थिती ह्या संबंधी तांकां ही शोकॉज आसली आणि त्या शोकॉज नोटिसी भितर 8 दिसां भितर तांणी त्या शोकॉज नोटिसीक जबाब उत्तर दिवपाक जाय अशी अट आसली। आता 5 ऑगस्ट 2024 ह्या दिसा जेन्ना ह्यो शोकॉज नोटिस्यो इश्यू जाल्यो, त्या उपरांत 8 दिसाचो जर आमी पिरियड धरलो जाल्यार 8 दीस जावन आयज ऑगस्ट म्हयनो सोंपोवन आमी सप्टेंबर म्हयन्याच्या आयज 5 तारखेक आसा। ह्या शोकॉज नोटिसीचें नेमकें कितें जालें ह्या प्रश्नाची जाप सरकारानूय दिवंक ना, PWDनूय दिवंक ना आणि कॉन्ट्रॅक्टरूय त्या संदर्भात तांणी काय आपली भूमिका ह्या संदर्भात मांडूंक ना। आता नेमके ह्यो शोकॉज नोटिस्यो काडल्यो कितें, सरकारान कितें कारवाई केली,
कितल्या कॉन्ट्रॅक्टराक सरकारान ब्लॅकलिस्ट केले, कितल्या कॉन्ट्रॅक्टरांक सरकारान फायन मारली, कितल्या कॉन्ट्रॅक्टरांक सरकारान ह्या रस्त्याची कामां करपाक लायल्या आणि त्याची टर्म्स अँड कंडिशन्स कितें घातल्या हें लोकांक कळप खूब गरजेचें. अशा तरेन शोकॉज नोटीसी काडून ताचे फुडें कितें जालें हें जर आमकां लोकांक कळपाक शकूंक ना जाल्यार मागीर लोकांच्या मनान दुबाव येवप हें स्वाभावीक आसा. कारण अशे दुबाव घेवपाची जी संवय आसा ती आमकांच भारतीय जनता पक्षान लायल्या. जेन्ना काँग्रेसीचें सरकार आसलें, काँग्रेस सत्तेर आसली तेन्ना वेगवेगळ्या विशयाचेर भारतीय जनता पक्ष वेगवेगळे पक्ष घेवन लोकां मुखार येताले. तेन्नाय जेन्ना काँग्रेसीच्या वेळार अश्यो शोकॉज नोटीस्यो नाजाल्यार आनी कोणाक तरी नोटीस्यो काडल्या उपरांत फुडें तेचें कितें जालें हो प्रस्न तयार जाता. मागीर हेच BJP वाले आमकां सांगताले की अश्यो शोकॉज नोटीस्यो काडून एक वेगळें कलेक्शन करपाची एक पद्दत काँग्रेसीच्या तेंपार आसली. आतां काँग्रेसीचे कितलेशेच फुडारी हे भाजपान येयल्ले आसात. तांची परंपरा, तांचे ट्रेडिशन, तांच्या भ्रश्टाचाराचो वारसो हो सगळो आतां भाजपा बऱ्या तरेन फुडें चलयता. बऱ्या तरेन म्हटल्यार काँग्रेस परवडली पूण न्हू भाजपा इतली सुदारणा भाजपान ह्या सगळ्या गजालींत केल्या अशें आतां लोक म्हणपाक लागले. म्हटल्यार काँग्रेस ज्या तरेन भ्रश्टाचार करताले त्या दोबरात भ्रश्टाचार आयज भाजपा सरकारान चलता आनी तो वेवस्थीत पद्दतीन चलता. म्हटल्यार खंयच्याच तरेन ताचेर आरोप किंवा खंयच्याच तरेन तांचेर एक्शन जावपाक शकना आनी ते बिंदास्त भ्रश्टाचार करतात. काँग्रेसीच्या तेंपार तरी काँग्रेसीचे फुडारी लजताले, भियेताले. आयज भाजपाचे फुडारी लजय ना आनी भियय ना. ते बिंदास्तपणान कोण आसा विचारपी आमकां असो प्रश्न करून ते हे सगळे गजाली करतात. तर सांगपाचें तात्पर्य इतलेंच की ज्यो शोकॉज नोटीस्यो PWDन रोड कॉन्ट्रॅक्टरांक इश्यू केल्ल्यो त्याच्या संदर्भात कितें जालें. आतां 2 दीस चवथीक उरल्या. चवथी पयलीं सगळीं फोंडकुलां आपूण पुरयतलो अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलेलें. घडये 2 दीस उरल्या. आमी बेठोच दुबाव घेवनूय जावं शकना कारण सांगो येता ह्या सरकारा कडेन कितें तरी जादूय आसपाक शकता. एक काठी घेवन पुराय रस्त्याभर फिरोवन ही सगळीं फोंडकुलां पुरपाची तंत्र ह्या सरकारा कडेन आसपाक शकता. कारण ह्या सरकाराच्यो सगळ्योच अजब गजाली तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. ह्या फोंडकुलाच्या बाबतींत जर सांगचें जालें जाल्यार ह्या फोंडकुला खातीर खरोच लोकांक प्रचंड प्रमाणांत मनस्ताप जाता. लोकांक प्रचंड प्रमाणांत ताचो त्रास जाता. लोकांक प्रचंड प्रमाणांत लोकांचो जीव हो धोक्यान गेल्ले आमी कितलेशेच प्रकार पळयले. कितलेशेच एक्सिडंट, लोकांची कमरां मोडल्या अशी परिस्थिती आयज पळोवपाक मेळ्ळ्या. आनी एक नवीन पद्दत आतां सुरू जाल्या. फोंडकुलां पुरोवन ती फोंडकुलां पुराना म्हणून थंय आतां पेवर्स घालपाची कामां चल्ल्यात. पूण ती पेवर्स घालपाची कामांय इतली निष्क्रिय पद्दतीन चल्ल्यात की ते फोंडकुलां बरी न्हू ते पेवर्स अशी परिस्थिती आमकां स्मार्ट सिटीन पळोवपाक मेळटा. इतली भीषण परिस्थिती आयज गोंयांत निर्माण जाल्ली आसा. पूण एक गजाल आमकां मान्य करचीच पडटली की भाजपाच्या ह्या राजवटीन कितल्योश्योच गजाली भाजपा सरकारान लोकांक सहन करपाक शिकयल्यो. आतां पळयात तुमी की फोंडकुलाची पुराय गोंयभरान जी परिस्थिती आसा ती जर पळयत जाल्यार खंयच लोकां भितर आक्रोश, लोकां भितर असंतोश आमकां दिसून येना. खंय तरी राजकीय फुडारी, आमी पत्रकार नाजाल्यार हेर सामाजीक कार्यकर्ते ह्या विशयाचेर उलयत आसतात. पूण सर्वसामान्य मनीस म्हणून तो आपली प्रतिक्रिया दिवपाक सोदिना. तो हें सगळें सहन करता आनी हें सहन करपाची जी संवय आयज लोकांक जी लागल्या ताचो पुराय अभिमान ह्या भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराक दिसता अशें आमकां दिसता. कारण तांकां खबर आसा की हे पत्रकार, हे सामाजीक कार्यकर्तेच ह्या विशयाचेर बोब मारतले. लोकांक ह्या विशयाचें कांयच पडोंक ना. खरेंच तुमकां ह्या विशयाचेर कांयच दिसना. ज्या तरेन ही फोंडकुलां पडल्यात, ज्या तरेन आतां फोंडकुलां पडल्यात हाका सरकारचेर दोश कित्याक अशें कोणूय म्हणटले. मागीर ती फोंडकुलां पडला हाचो अर्थ खंय तरी कॉन्ट्रॅक्टराच्या त्या कामान खंय तरी हलगर्जीपणा जाला हें आमकां मान्य करपाक जाय. ज्या तरेन ही कामां टेंडर जातात त्या टेंडराच्या निकशा प्रमाणे ही कामां जातात काय कितें की पर्सेंटेज वांटून वांटून ताचो थेट परिणाम ह्या कामाचेर पडटा होय आमकां विचार करचो पडटलो. पूण एक गजाल जाचें स्पश्टीकरण, जाची जाप आमकां सरकारा कडल्यान जाय, चवथी पयली जाय, ती म्हटल्यार ज्यो शोकॉज नोटीस्यो PWDन रोड कॉन्ट्रॅक्टरांक इश्यू केल्ल्यो ताचें कितें जालें
हाचें स्पश्टीकरण, हाचो खुलासो सरकारा कडल्यान जावपाकूच जाय. सरकारान ह्या रोड कॉन्ट्रॅक्टराचेर कितें एक्शन घेतली हेवूय आमकां कळपाक जाय. आनी ह्या फुडें अशा तरेन जी रस्त्याची कामां जातात त्या रस्त्याच्या कामान खंयच्याच पद्दतीन हलगर्जीपणा जावची ना, खंयच्याच पद्दतीन लो क्वॉलिटी वर्क्स जावचे ना आनी खंयच्याच पद्दतीन एक केल्लो रस्तो एका वर्सा भितर पुसून वयचो ना. हाची जतनाय घेवपा खातीर सरकारान कितें केलां हें आमकां कळपाक जाय. आमी अपेक्षा धरता सरकारा कडेन की सरकार बेगोबेग ही गजाल आमच्या लोकां मेरेन पावयतली. तर अशाच तरेन वेगवेगळ्या विशयाचेर आमी तुमच्या कडेन संवाद सादत रावतले. आमचे गांवकारी यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. आमचे सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म फॉलो करपाक विसरूं नाकात. पळयत रावात गांवकारी. धन्यवाद.